लोक बरं इधर आगे जाके चेक किया तुम कौन कौन है? उधर में हाँ कोई है उधर? कोई है? वो बंद है। हाँ बेसिक रिझन फॉर दिस ड्रायव्ह आणि एक रिझन पळय कशें आसा तुका हांगा होलसेल आसा इट्स इनलिगल इन खाऱ्यावाड्या आनी कितलींच वर्सां जालीं हांगा चालू आनी आमी कितलींच वर्सां जाले कितलेच चेअरपर्सन कावन्सिलर येवन गेले आनी हांगा आमी धाड घालिता पूण हे लोक खंय तरी सुदारना आनी आमचे लोक जे लोकल लोक आहा जे हांगा येवन नुस्तें घेता आनी बाकीची आमची जी नुस्तें मार्केट आहा जे आमचे फीश वेंडर्स आहात ते म्हणटा बा आमकां धंदो जायना पूण हांकां आमी कितले वर्सां सांगले बंद करा म्हणून खंय आयकना हांगा येवन बसता आनी हांगा आतां सारकें व्हडलें मार्केट जाला पयलीं 1-2 जाण बसताले आतां 10-10 जाण बसता कोणूय बसता कोण कोणाक कांय विचारना हेचेर हांव कितें म्हणटा म्युन्सिपाल्टीक एवरी टायम म्युन्सिपाल्टीक ब्लेम करूंक फायदो ना हांव म्हणटा बाकीचे ऑथॉरिटी आसा आमचे पुलीस आसा आमचे ट्रॅफिक आसा आरटीओ आसा हांगा गाडी लावन ते सारके बिंदास विकता पूण तेंची जबाबदारी आसा तेंच्यांनी हांगा रावंड मारपाचें तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची एवरी टायम आमी घेता एक्शन पूण तेंच्यांनी आमकां खंय तरी सपोर्ट करपाचो तेंच्यांनी फायन मारल्यार आनीक बरें जाल्यार खंय तरी हें बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी सगळे 4 जाण मेळोन जर काम करीत जाल्यार हे वरस जाल्यार बरें वयतलें आनी एक मार्केटाक एक व्हॅल्यू मेळटलो बाबा फीश मार्केट आहा म्हणून खंय तरी वास्कोन नाजाल्यार कितें जाला ही आतां 3-3, 4-4 मार्केट जाला तूं तर न्यू वाड्यासून येत जाल्यार थंयसून ते लमाणी ते विकता ती थंयसून ते हांगा मेरेन मार्केट मेरेन नुस्तें चालूच आसता पूण खंय तरी बंद जावपा जाल्यार लोकांनी जे आमचे ट्रॅफिक आसा नाल्यार पुलीस भोंवता आपणाचे गाडयो घेवन जीप घेवन भोंवता तर तेंच्यांनी खंय ना खंय फायन मारपाची आमी खंय ना खंय आसतले पूण हांव म्हणटा खंय तरी बंद जावपा जाल्यार लोकांनी बाबा हेंच्याकडे घेवचें न्हय लोकांनी हें सगळें हें करून दवरला क्रिएट केला प्रॉब्लम काल आमी गाड्यांक जे गाडे आसता 5:30 सुद्दां जेन्ना म्युन्सिपाल्टी पळयता ते रजनी कडेन येतले नॅशनल फार्मसी कडेन येतले आनी ते स्टार्ट जाता विकपाक पूण हे गाडे हांव तेच म्हणटा न्हू जेन्ना आमी गाडयो कश्यो आसता आमी नो पार्किंगाचेर पार्क करता आमकां फायन पडटा हांकां अशी पार्किंग फायन दिवपा जाय आनी हजारांनी फायन दिवपा जाय कित्याक नाल्यार सुदारपा ना इवन दो लास्ट टायम आमी गार्बेजी खातीर आमी एक रिक्षा धरली त्या रिक्षाक आमी 10,000 फायन मारले ते 10,000 फायन मारपाचें कारण कितें आहा ताका एक डे घेवपाक जाय बाकीचे भिवपाक जाय आतां कशें जाला आतां कोणीय ऑर्डरी घेता कॅटरिंगाची ऑर्डरी घेता आनी रातचे 2 सुमार वयता आनी खंयी उडयता पूण खंय तरी आमी आतां कॅमेरा घातलेलो आसा आनी आमी सांगला बाबा कोण कॅमेरा कोण धरलो जाल्यार हजारांनी फायन पडटली मागीर आनी कोण ना आनी हांवें पयलीं सांगला खंयचो आमदार आनी खंयचोच इनवॉल्व जावपा न्हय हे आमची स्ट्रिक्टली वॉर्निंग आहा गिरीश बाब खंय तरी आयज तुमी नुस्तें कॉन्फिस्केट केल्लें आसा म्हणजे ही ड्रायव्ह कंटिन्यू आसतली काय थोडे दिसांक चलतली ना आतां हांवें आमच्या इन्स्पेक्टराक सांगला आनी आमच्या हांकां लोकांकूय सांगला बाबा हांगा कंटिन्यूस आमी तुमी हांगा हें करपाचें आनी उखलपाचें आनी उलोवपाचें कांय ना कित्याक हें इनलिगल हांगा शेडी बिडी घातले हांव मागता आमच्या चीफ ऑफिसरान आनी त्या इन्स्पेक्टरान हांगा येवन जे शेडी लिगल आहा इनलिगल आहा ती चॅक करपाचें ते काडपाचें त्या शेडी पोंदा रावन ते धंदो करता गिरीश बाब तुम्ही म्हटलं की लोक हांगा येतात आणि लोकांचे कारणीभूत हांगा मार्केटिंग करपा खातीर हांगा बोर्ड दिसतात जे होलसेल फीश मार्केट म्हणून आणि हांगा होलसेल फीश मार्केट म्हणून हांगा खंयच ना खंय बोर्ड दिसताले आमी बोर्डूय काडपा लायताले पूण हांव लोकां कडेन हें मागता बाबा तुमी मार्केटान वचा आनी मार्केटान जें बांदलां त्या थंयसर तांकां दिया बाबा ती गरीब नुस्तेकार आहा तांकांय खंय तरी धंदो जावपाक जाय जाल्यार आमी लोकांनी सहयोग करपाक जाय लोकांक जर हांगा येवन इजी मेळटा जाल्यार ती आनी कितें करतली ती पब्लीक मारतली गिरीश बाब खंय तरी की होलसेल मार्केट जावचें कित्याक लोक जर होलसेला खातीर येताले मार्केटान होलसेल मार्केट जावपाक होलसेल मार्केट जावपाचें हें आमकां दिसता बा तें आमचे गोंयकार भाव पूण कितें आहा तें कितें कंडिशन कशें आहा 3 किलोमिटरच्या भायर तूं जाय जाल्यार तूं होलसेल घालूंक मेळटा पूण 3 किलोमिटर जाय जाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी भायर आहा पूण ते लुगाल असल्यार घालूंक मेळटा कित्याक आतां मडगांव आसा पूण मडगांव टायमींग आसा सकाळचे 5:30-4 ती स्टार्ट करतात ते 9 मेरेन काबार हें कितें हें होलसेल न्हू हे टोटल 24/7 हे चालू हांगा चालू आसता पूण खंय तरी बाबा तेंच्यांनी हांव म्हणटा दोगांय जाण तुमी मेळोन जर एक टायमींग पासून फिक्स केलो सकाळची 2 वरां नाल्यार सांजची 2 वरां एक खंयची 2 वरां जाल्यार आमी बरें सुटले न्हू तांकां केलें जाल्यार ती बेहारता हेंकां केलें हे बेहारता लास्टाक सगळे वास्को करूच बट लोक कित्याक येता तशें दिसता तुका हांगा लोकांक कितें हांगा सोय मेळटा न्हू व्हडलें नुस्तें मेळटा किलोनी मेळटा म्हणून लोक धांवता तुम्ही येवचे पयलीं हांगा चालू आसले तुम्ही पळय आमी येवच्या पयलीं चालू आसलेले आनी आमी येता म्हणल्यार सगळें थोडे बंदूय जालें हांगा थोडे गाडयांनी विकपा लागले कित्याक प्रत्येक गोश्टीक जेन्ना आमी खंय वयता आमचें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन कळटा पूण ह्या फावटी हांवें इन्फॉर्मेशन नाका म्हणून हांवें खाली पुलिसांकूच सांगलेलें आनी आमच्या मनशांक सांगून आमी खंय वयता ते
पूण तरी पण तांकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळें कशें कळना कित्याक हितून हे जे कोण इन्फॉर्म करता पळय हितून ते साथीदारां कशें आहा हे इलिगलिटी पूण खंय तरी बंद जावपाक आमी सगळे एक जाल्यारूच हें बंद जातलें ॲक्शन स्ट्रिक्ट एक्शन चालू आयसून सारकी स्ट्रिक्ट एक्शन आतां आमी कोणाचें आहा तें सीज केल्लेलें आसा ताका फायन पडटली ताका तर नुस्तें जाय जाल्यार आनी फुडें तर ताका तर सीज जावपाचें ना फायन नाका जाल्यार तेणी खंय तरी सुदारणा करपाची आनी हे बाकीच्यांकूय एक एग्जाम्पल होलसेलर समज मार्केटान बसपाक रेडी आसा तुमी तांकां घेवपाक रेडी पळय आमी होलसेलांकूय घेवपाक आमकां प्रॉब्लम काय ना आनी मार्केटान पूण आमचें कशें आहा जी मार्केटान जी आमचे फिशर फॉक्स आहा तांकां ती म्हणटा आमकां होलसेल नाका थंयसर हो प्रॉब्लम आहा म्हणून हें जायना थंयसर आमकां जागो मेळटलो पण तांकां एक खंय तरी बाबा म्हाज्या हितून आमच्या हितून दिसता कावन्सिला हितून दिसता पण तांकां एक खंय तरी चान्स दिवपाक जाय 2 वरां खातीर 2 वरांच्या वयर वयता आनी तांकां चान्सूच दिवपाक जाय न्हू पण हें कितें आमी डिसिजन घेवपाक जायना हें तेंच्यान डिसिजन घेवपाक जाय कित्याक लास्टाक ती दोगांय नुस्तें विकपी आहा पण तांकां खबर आसता बाबा कितें बरें आनी कितें वायट तें बट लोकांक जर नुस्तें होलसेल जाय जाय अशें दिसना तुमकां कोणा लोकांक जर आमकां सगळ्यांक दिसता पूण तें जावंक जाय न्हू जागो जाय पयलो तुका होलसेल घालपाक पयलीं वास्कोन जागो ना आतां येदे व्हडलें फीश मार्केट बांदलां इतलें बांदलां कित्याक आमी 250 सिटर घेतल्या त्या 250 सिटरान कितल्यान बसता तें खबर ना फाल्यां तर होलसेल वाले थंय बसपाक सोदता 2 वरां खातीर जाल्यार आमी तांकां दिवंक शकता थंयसर न्हू आमकां कितें आमकां दिसावडो सोंपो मेळ्ळा पुरो काल आमचो ते एक तुमचेच एक रिपोर्टर थंय गेल्ले आनी ते घाण आसा हें आसा तें उलयलें पूण ती घाण कारण कितें करपाक कारण कशें आहा आमी आमचे मनीस घालता थंय पूण एकदां ते सोंपो दिवपाक बंद केला तेणी सोंपो दिवपाक बंद केला ती कारण सांगता हें आमी सांगलां जी भायर जी नुस्तें विकता कोण आनीक बाकीचे कोण विकता तांकां दिता नुस्तेंवाले दिता न्हू म्हण ती विकूंक पावता हें होलसेलूय कितें आहा होलसेल बंद जावपाक जाय नाल्यार तांकां टायमींग दिवपाक जाल्यार खंय तरी सुदारना नाल्यार परत आमकां येवन वचोन तांकां फायनच मारूंक पडटलें आयज म्हाका देन फोन केला